Hello students, welcome to Kokani Physics. Electromagnetic waves, displacement current. सुरू करूया. What is electromagnetic waves? Light is an electromagnetic waves. Okay. Electromagnetic waves म्हणजे कितें? एक इलेक्ट्रिक फिल्डाचे जे वेव आसा, सायनुसॉइडल वेव, आणि मॅग्नेटिक फिल्डाचे वेव, which is also sinusoidal wave, दोन्ही waves perpendicular to each other travel करतात. Okay. In the direction of propagation of the wave, आणि त्यांचे plane जे आसा, plane of the sinusoidal waveform is perpendicular to the direction of the propagation as well as perpendicular to both of them, meaning magnetic fieldaचे plane of wave आसा आणि इलेक्ट्रिक फिल्डाचे प्लेन असता, that is also perpendicular to each other. Basically जेन्ना इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज जाता तेन्ना मॅग्नेटिक फील्ड चेंज जाता, आणि जेन्ना मॅग्नेटिक फील्ड चेंज जाता तेन्ना इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज जाता. So this is the basic concept that we are learning. आता इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज जावप तेन्ना कितें तरी तयार जाता, आणि ते तयार जाता म्हणटा तें करंट. ड्यू टू चेंज इन इलेक्ट्रिक फील्ड एक करंट तयार जाता, त्या करंटाचें नांव डिस्प्लेसमेंट करंट. इन बारकायेन मागीर सांगता. पयलीं एक्सप्रेशन फॉर इलेक्ट्रिक वेव घेता. इलेक्ट्रिक फील्ड आसता पळय, दॅट इज गिवन एज ई नॉट सायन ओमेगा टी मायनस एक्स अपॉन सी. ती ओके, हें एक्सप्रेशन पळय आसा, दीस इज अ एक्सप्रेशन फॉर इलेक्ट्रिक फील्ड वीच इज सायनुसॉइडल वेव. हें इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक वेवाचें इलेक्ट्रिक फील्ड पळय आसा त्याचें एक्सप्रेशन. आणि तशेंच मॅग्नेटिक फील्ड आसा पळय इज गिवन बाय द सिमिलर एक्सप्रेशन बी नॉट सायन ओमेगा टी मायनस एक्स बाय सी. हें एक्सप्रेशन तुमच्या बुकार ना. ओके, गोवा बोर्डाक ना, पूण हांवें दिलां बिकॉज इट इज अ स्टँडर्ड टायप ऑफ एक्सप्रेशन. सो where E naught is the maximum value, sine is a sinusoidal function of the wave, अशें वता zigzag. मागीर omega is the frequency, t is the time period, x is the displacement at given point of time. कितले what is the position of the wave at a given time t, आणि c म्हणटा तें तुमकां खबर आसा, it is the speed of light. So these are basic expression for electrical field and magnetic field which are moving sinusoidally. आलें लक्षात? This is all about electromagnetic wave. आमचो मेन टॉपिक तो न्ही, आमचो मेन टॉपिक डिस्प्लेसमेंट करंट. ओके, सो लेट्स मूव टू द अदर थिंग, डिस्प्लेसमेंट करंट. आता डिस्प्लेसमेंट करंट जर समजोवपाक जाय जाल्यार सुरवात करची पडटली एम्पियर सर्किटल लॉच्यान. एम्पियर सर्किटल लॉ, एम्पियर सर्किटल लॉ कितें म्हणटा? समज एक करंट असो वता, बारीकशें रिविजन, आणि हो करंट इज गिवन बाय आय, जाल्यार अरावंड दिस करंट कॅरिंग कंडक्टर एक जर आमी एम्पिरियन लूप ड्रॉ केलो जाल्यार अलॉंग दीस एरिया, ज्या लुपाची एरिया कवर जाता तेज्या भितरल्यान जितलो करंट आसा त्या करंटाक लागून जे मॅग्नेटिक फील्ड तयार जाता दॅट इज गिवन बाय दीस एक्सप्रेशन क्लोज्ड लूप, म्हणून क्लोज्ड लायन इंटिग्रल बी डॉट डी एल इज इक्वल टू म्यू नॉट आय. हें सगळें आमी शिकल्या एम्पिरियन सर्किटल लॉ. This is the basic Ampere circuital law which defines the magnetic field when the current flows through the conductor. हे तुमकां कळ्ळें? आतां हो जेन्ना Ampere circuital law define जाल्लो, in that time एक concept समजून आशिल्लो, and that was the change in electric field. This was under the assumption of constant electric field. आतां पळया, हांगा कॉन्स्टंट इलेक्ट्रीक फील्ड म्हणून कशें प्रूव जाता पळय. हो हांवें जर सर्किट धरला, हो करंट येता म्हणजे खंयच्यान तरी पावर येवपा जाय न्ही, वोल्टेज सोर्स, आणि हो जर आमी कंडक्टर धरला, ह्या कंडक्टरांतल्यान आमी एम्पिरियन लूप घातला आणि वी आर सेईंग द करंट इज आय, आणि मॅग्नेटिक फील्ड हे अरावंड दीस दॅट इज मॅग्नेटिक फील्ड. आमी पळयला न्ही ऑयस्टर एक्सपेरिमेंट, मॅग्नेटिक निडल धरली करंट कॅरिंग लुपाच्या सायडीच्यान जाल्यार दॅर इज अ डिफ्लेक्शन इन द निडल वीच वी हॅव डन इन द ऑयस्टर एक्सपेरिमेंट. सो हांगा डिफ्लेक्शन जाता बिकॉज ऑफ द मॅग्नेटिक फील्ड. ओके, हांगा जर तुमी पळयत व्ही इज कॉन्स्टंट. वॉट इज इलेक्ट्रिक फील्ड? व्ही अपॉन एल. लेंथ ऑफ द कंडक्टर इज ऑल्सो कॉन्स्टंट. व्ही इज कॉन्स्टंट, एल इज कॉन्स्टंट, ई इज ऑल्सो कॉन्स्टंट. सो हें जेन्ना एझम्पशन आसता न्ही, हांगा एझम्पशन अशें आसता की इलेक्ट्रिक फील्ड इज कॉन्स्टंट. म्हणून ह्या एक्सप्रेशनान this is only for constant electric field. Okay. आता पळोवया when the electric field is vary. आता बुकार जें दिलां तें
जेन्ना इलेक्ट्रीक फील्ड वेरी जाता तेन्ना कितें जाता, सो तें आमकां वेरिएबल इलेक्ट्रीक फील्ड मेळटा आमच्या कॅपॅसिटरान. कॅपॅसिटर जर तुवें घेतलो असो घेता आनी एक पावर सोर्स लायलो जाल्यार कितें जाता, हांगाच्यान हांगा A to B धरया, B, C आनी D. इमॅजीन करंट वता, आतां पावर बी काडना, इमॅजीन करंट वता जाल्यार स्लोली जेन्ना तूं चार्ज करता, वाडयता, जस्ट स्टार्ट केली तुवें आनी चार्ज वोल्टेज अप्लाय केली जाल्यार कॅपॅसिटर स्लोली चार्ज बीट जाता न्ही. तुमी पळयला, हांव तुमकां जाल्यार लिंक दिता, यू कॅन वॉच दॅट व्हिडिओ. कॅपॅसिटराचें फंक्शनींग, कॅपॅसिटन्स बी कितें तें हांवें एक्सप्लेन केलां, तें कळटलें. सो कितें जाता, सुरवातीक जेन्ना जस्ट तुवें करंट स्टार्ट केलो, एक चार्ज डेवलप जालो म्हणजे एक इलेक्ट्रीक फील्ड तयार जालें, म्हणजे स्मॉल क्वॉन्टिटी. तें वाडून वाडून जेन्ना तूं चार्ज बिकम्स एट सॅच्युरेशन लेवल तेन्ना वाडून वाडून तें मागीर वाडटा आनी मॅक्झिमम वता मागीर कॉन्स्टंट उरता. बट वी आर नॉट इंट्रस्टेड, म्हणजे अशें इलेक्ट्रीक फील्ड एज अ फंक्शन ऑफ टायम जर कळत, इलेक्ट्रीक फील्ड वाडलें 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 देन इट रिमेन्स कॉन्स्टंट. वी आर नॉट इंट्रस्टेड इन दीस एरिया, वी आर नॉट इंट्रस्टेड इन दीस एरिया, वी आर इंट्रस्टेड इन दीस एरिया. आयल्या लक्षांत, जेन्ना इलेक्ट्रीक फील्ड चेंज जाता त्या टायमाचेर लक्ष घालपाचें. कितें जाता पळय, बिकॉज वी आर इंट्रस्टेड इन वेरिएबल इलेक्ट्रीक फील्ड. आतां कॉन्स्टंट इलेक्ट्रीक फील्डान जें एक्सप्रेशन जाय तें मेळ्ळें आमकां. हांगाच्यान तुका कळटा पळय, मॅग्नेटीक फील्ड इज कमींग फ्रॉम दीस करंट. एक वी नो न्ही की इलेक्ट्रीक जेन्ना तुका ड्यू टू चेंज इन द मॅग्नेटीक फील्ड देर इज करंट वीच वी हॅव ऑल्सो सीन. म्हणजे ह्या एक्सप्रेशनाचेर हें कळटा की ड्यू टू चेंज इन द मॅग्नेटीक फील्ड देर इज करंट, इंड्यूस करंट तयार जाता, रायट. सो आमकां आतां जाय की चेंज इन इलेक्ट्रीक फील्डाच्यान कितें जाता, मॅग्नेटीक फील्ड जाता काय ना. चेंज इन मॅग्नेटीक फील्ड कॉजीस इलेक्ट्रीक फील्ड, बट चेंज इन पळय, एक म्हजो व्हिडिओ आसा, एक हांवें एक एग्जाम्पल दिल्लें एक जेट प्लेनाचें, दॅट ऑल्सो आय विल गिव यू द लिंक. तें जर तुमकां पळयत जाल्यार यू वील कम टू नो दॅट द चेंज इन मॅग्नेटीक फील्ड जनरेट्स इलेक्ट्रीक फील्ड. नाव वी आर इंट्रस्टेड इन नो what way the change in electric field generates magnetic field. आलें लक्षांत. सो आमी कितें करता, होच रेंज घेता where the change is in only in the electric field, right. So let me wipe this part. आतां अशें अजून समजून चलया की इलेक्ट्रीक फील्ड वाडत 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 गेलें तेन्ना अशें दिसून आयलें की हांगा जो करंट आसा पळय, आय कॉल इट IC. दिस इज द कंडक्शन करंट. ह्या करंटाक लागून हांगा जर तुवें एम्पिरियन लूप ड्रॉ केलें जाल्यार यू वील कम टू नो हांगा मॅग्नेटीक निडल जर आसली जाल्यार इट वील डिफ्लेक्ट आनी दीस मॅग्नेटीक फील्ड इज गिवन बाय सेम एक्सप्रेशन B.dl इज इक्वल टू μ0I. हो खंयचो I, कंडक्शन करंट. हांगा तुमकां जर एम्पिरियन सर्किटल लॉ जर अप्लाय केलो फ्रॉम पॉयंट A टू B ओनली, B क्रॉस करपाचो ना, फ्रॉम A to B जर एम्पिरियन सर्किटल लॉ अप्लाय केलो यू वील कम टू नो दॅट हांगा मॅग्नेटीक फील्ड डेवलप जातलें, मॅग्नेटीक निडल डिफ्लेक्ट जातली आनी दॅट एक्सप्रेशन इज गिवन बाय दीस एज पर एम्पिरियन सर्किटल लॉ. पूण अशेंय दिसून आयलें की हांगा जी मॅग्नेटीक निडल आसा न्ही, सेम हांगा जर दवरली, मॅग्नेटीक निडल जर हांगा दवरली दॅट वील ऑल्सो डिफ्लेक्ट. केन्ना, टायम झोन सांगला 0 to T टायमार, नॉट वेन इलेक्ट्रीक फील्ड इज कॉन्स्टंट, ओनली वेन इट इज वेरिएबल, तेन्ना हांगा मॅग्नेटीक निडल डिफ्लेक्ट जातली. वीच मिन्स दॅट हांगाय बी इलेक्ट्रीक फील्ड आसा, हांगाय बी इलेक्ट्रीक फील्ड आसा. लेट अस अज्यूम हें जें इलेक्ट्रीक फील्ड आसा न्ही दॅट इज से B1 ओनली फ्रॉम A to B. आयलें लक्षांत. A to B लायनीन जे इलेक्ट्रीक फील्ड आसा इट इज B1. सो बिकॉज ऑफ करंट IC हे इलेक्ट्रीक सॉरी मॅग्नेटीक फील्ड, बिकॉज ऑफ IC जे मॅग्नेटीक फील्ड आमकां मेळ्ळें इज B1. कळ्ळें. A to B रेंजीन. आतां B to C रेंजीन भितर जे मॅग्नेटीक फील्ड मेळटा ताका आमी दिवया नांव B2. सो दीस इज B2. दॅट इज गिवन बाय दीस एक्सप्रेशन पळय, μ0 ε0 d phi E by dt. आतां एक्सप्रेशन मातशें कॉम्प्लिकाद. म्हणजे कितें, आतां जर बारीक जर पळयत न्ही, दीस इज करंट, दीस इज ऑल्सो करंट फ्रॉम हियर टू हियर. ε0 d phi E by dt इज ऑल्सो करंट. म्हणजे हो जो करंट आसा इज बिकॉज ऑफ चेंज इन फ्लक्स, इलेक्ट्रीक फ्लक्स. इलेक्ट्रीक फ्लक्स म्हणजे इलेक्ट्रीक फील्ड न्ही इन अ गिवन एरिया. इलेक्ट्रीक फील्ड इन अ गिवन एरिया इज इलेक्ट्रीक फ्लक्स. सो चेंज जाता, तें चेंज जाता फ्लक्स, तो वाडटा. त्या टायमार जो करंट डेवलप जाता
that is given by epsilon naught d phi e by dt. Mu naught times that current is the magnetic field developed here. आले लक्षात? So total expression is given by आता modified ampere circuital law is B dl is equal to mu naught I c plus mu naught epsilon naught d phi e by dt. This is the expression for ampere circuital law, which includes this expression for current, and that current is called as displacement current. Displacement current. हो म्हणटा कंडक्शन करंट आणि हो करंट जो आसा ताका म्हणटा डिस्प्लेसमेंट करंट. आता मजा अशी पळय, दिस कॅन बी ऑल्सो रिटन एज म्यू नॉट ब्रॅकेटान घालया आय सी आमी डिस्प्लेसमेंट करंट म्हटलात न्ही, सो आय डी म्हणजे अशें की द मॅग्नेटीक फील्ड पळय आसा द एम्पिरियन लुपांतल्यान जें आता एम्पियर सर्किटल लॉचें, इज इट द सम ऑफ दीस टोटल करंट आय सी आनी आय डी? नो, कारण आय सी जेन्ना आसता तेन्ना आय डी आसना, आय डी जेन्ना आसता तेन्ना आय सी आसना. लक्षात घे, हें जेन्ना मॅग्नेटीक फील्ड तयार जाता ए टू बीच्या जाग्यार तयार जाता, देर इज कॉन्स्टंट इलेक्ट्रीक फील्ड. म्हणजे आय सी हें जेन्ना करता तूं हे एक्सप्रेशनान, ह्या एक्सप्रेशनान दीस इज झिरो, दीस पार्ट इज झिरो, this is zero. Why? Because there is no change in electric field. So d phi e by dt is zero. There is no change in electric field. So a expression becomes entirely zero. आले लक्षात? So only mu naught IC उरता. So ultimately we are back to square one. Ampere circuital law चेर उरले आमी. Similar to old expression. आणि जेन्ना we are considering this part B to C करता, हो पार्ट जेन्ना आमी कन्सिडर करता तेन्ना आय सी इज झिरो. हांगा आय सी करंट ना, हांगा फक्त करंट आय डी. हो जो करंट आसा दॅट इज आय डी करंट. दीस करंट इज आय डी करंट आणि आय सी. पूण आय सी आसता तेन्ना आय डी म्हणजे करंट दोन्ही फ्लो जाता, पूण वेन आय डी इज फ्लोईंग देर इज नो आय सी, अँड वेन आय सी इज फ्लोईंग देर इज नो आय डी. हें एक्सप्रेशन हांवें कळ्ळें. आय होप तुमकां कळ्ळें आसतलें. दीस इज वन पार्ट. आतां आनीक गजाल. लेट अस प्रूव दॅट दीस पार्ट इज द करंट, रायट? So let us see. So proof ki ID is equal to epsilon naught d phi e by dt. म्हणजे हे फॉर्मॅट आसा पळय ते करंटाचेंच फॉर्मॅट काय ना हे प्रूव करया. ओके, आतां आमकां खबर आसा फाय हेच्या भितर कॅपॅसिटन्स व्हिडिओ पळयल्यार तुमकां कळटलें. the electric field inside this is given by sigma upon epsilon naught. Electric field inside this capacitor between these two plates is given by sigma upon epsilon, where sigma is the surface charge density, which can be also written as q by a epsilon naught, right? Sigma is q upon a epsilon naught tasa asa. He आमी we'll put it in this expression, but we need to know phi. Phi is equal to E into A. Flux is equal to electric field into area, right? So this becomes, that's equal to Q upon A epsilon naught into A. A cancel the law, उरलो Q upon epsilon naught. आता Q upon epsilon naught हांगा घातलें, right? So आमकां कितें मेळटा? epsilon naught d by dt of Q. Epsilon naught is a constant. So बाहेर घालता. Okay, epsilon naught. It's a constant, nahi? Permittivity of medium, constant. Permeability is fine. This gets cancelled. So finally you get dq by dt. So this dq by dt is an expression for nothing but current. Rate of flow of charge is expression for current. So finally it's a proof. It's a proof that this whole expression is nothing but expression for current. आले लक्षात? So हो एक current दोन्ही adds on expression मेळटा, but it is either one which comes into play, right? Okay, there is another part जो हांवें तयार केला तुमकां लागून, जो I feel is important for you. There is another way you can prove that this expression is current using dimensions. येवपाक शकता एग्जामीक, I don't know, येवपाक शकता. So we'll prove that this particular expression is also the expression for current by using dimensions. Okay, let's do it. So we are again proving by using dimensions. Let us see ID is equal to epsilon naught d phi e by dt. Okay. पहिली काढया epsilon naughtaचे dimension.
लेट अस सी. आमकां खबर आसा फायनल डायमेन्शन आमकां येवपा जाय एम्पियर्स. लक्षांत घेवपाचें फायनल आमकां एम्पियर येवपा जाय. हें सगळें नाटक करून सगळें आमकां लास्ट एम्पियर येवपाक जाय. लेट अस सी हाव वी गेट दॅट. ओके, एप्सिलॉन नॉट आमकां एक एक्सप्रेशन खबर आसा. एफ इज इक्वल टू 1/4 पाय एप्सिलॉन नॉट क्यू स्क्वेअर बाय आर स्क्वेअर. हांगाच्यान आमकां एप्सिलॉन नॉट मेळटा. सो हेजें डायमेन्शन आमकां हांगाच्यान सगळें मेळटलें बिकॉज वी आर एक्चुअली गोइंग टू द fundamental quantities for finding the dimension. So we are going to this. So epsilon naught is equal to 1/4 pi f into q square upon r square. This one goes because 1/4 pi is constant. So आता dimension कशें येतलें? बरोवया. नॉटाचें dimension, फोर्साचें dimension mass into acceleration. So mass meters per second square. Meters per second square. Force mass into acceleration meters per second square mass kg meters per second square. R is also L square. Charge is what? Current into time. Current is charge upon time. Charge is current. आमकां करंटान जाय. It's a fundamental unit. So charge is current into time. So that's A square into T square. Charge is I is equal to Q upon T नी. So Q is equal to IT. So current into time, so ampere into time. आले लक्षात? So this is what we get. आमकां कितें मेळटलें फुडें पळय. A square T raised to 4 मिक्स जातलें. L raised to -2 M -1 L raised to -3 जालो ना. 2 + 1 3 जालो. 1 and 2 3 -3 जालो. T is 4 A square आणि M -1. येस, दिस इज वॉट वी गेट फॉर एप्सिलॉन नॉट. हे सगळें जालें एप्सिलॉन नॉटाचें. आतां फाय पळोवया. फाय d5 अपॉन dt पळोवया. फायचें पळोवया. फ्लक्स इज वॉट? दिस इज गिवन बाय फाय इज इक्वल टू E into A. E is equal to V upon L. V is equal to W upon Q. ओके. W is equal to force into displacement. आता हे सगळे काडया. V काडया. हे मातशें खाजें आसा. कळपाक जाय. कळ्यार इजी. ओके. सो V is W, force into displacement. This is the force. तेका एक L एड केलो आमकां W मेळ्ळो. सो V is equal to कितें मेळटा? MLT -2 into L. Force displacement. This is AT. AT वयर घेवया. A -1 T -1. सो आमकां जालें V मेळ्ळें. आतां L. सो V जालें V अपॉन L. L म्हणजे T -1 न्ही. L म्हणजे L -1. हे आमकां V अपॉन L मेळ्ळें. रायट. सो लेट अस सी वॉट वी गेट. दॅट कम्स टू L इज कॅन्सल्स आउट ना. एक उरला L न्ही. M L A -1 T -3 M L एक गेलो. T -2 and -1 -3. A is -1. That's it. M T L A. Right, fine. M L A T जालें. This is what we get for V upon L. हे जालें. V upon L is E. E into एक एरिया काय मल्टिप्लाय करपा जाय न्ही. फाय जाय जाल्यार आमकां एरिया मल्टिप्लाय करचो पडटलो. सो इंटू L square. So that gives us ML3. So finally आमकां मेळ्ळो कितें? M L cube A -1 T -3 upon time. So d5 by dt करत जाल्यार T upon -4 -1. Right. So let us see what is this expression. हें आनीक हें दोनी मिक्स करपाचें पळोवपाचें वेदर द फायनल एक्सप्रेशन इज A येवपाक जाय, एम्पेर येवपाक जाय. हांवें एक्स्ट्रा टायम हाका काडलो बिकॉज आय वॉन्ट यू ऑल टू लर्न. मातशें इन डेप्थ कळपाक. बेजिकली माय एम इज फॉर JEE. सो हांव JEE जितले टफ क्वेश्चन आसा ते घेतलो इन फ्युचर सो दॅट भुरग्यांची मातशी नॉलेज मातशी स्ट्रेंथ वाडपाक जाय. सो दॅट इज द मेन इंटेंशन. त्या दृश्टीन हांवें विचार केलो की हें तुमकां शिकोवपाचें. सो लेट अस सी. ID कशें जातलें? यू हॅव टू मल्टिप्लाय एप्सिलॉन नॉट A स्क्वेअर T raised to 4 L -3 M -1 आनी हांगा कितें येता? M L3 A -1 T
-4 -3 आणि हे -4 राईट झाले न्ही येस करेक्ट. सो टी कॅन्सल, एल कॅन्सल, एम कॅन्सल, a is 2 - 1 that's equal to a. That is our expression for id. फायनली आमकां a म्हणजे एम्पियरान सगळे डायमेन्शन जर कळत स्क्रीनशॉट घेयात, बारीक पळयात, झूम करा, पळयात, तुमकां सारकें कळटलें. फायनली आमकां एक्सप्रेशन मेळटा इन द फॉर्म ऑफ एम्पियर्स विच प्रूव्स दॅट दीस क्वांटिटी इज इंडीड द करंट क्वांटिटी रायट. हो जालो आमचो डिस्प्लेसमेंट करंट. ह्या टॉपिकाक इतलेंच. आनी कितें क्वेरी आसा, कितें क्वेश्चन विचारपा जाय, कितें कॉन्सेप्ट क्लियर करपा जाय, एनीथींग वीथ फिजिक्स, JEE रिलेटेड, नीट रिलेटेड, एनीथींग वीथ फिजिक्स. थोड्या दिसांनी म्हजे मॅथ्साचे व्हिडियोज येतले. एनीथींग वीथ फिजिक्स जर कितें जाय, कॉल मी, आय एम देर फॉर यू. थँक्स फॉर वॉचिंग. महेश तुरस्कर. बाय.